वाळपय पालिकेच्या 10 नंबर वॉर्डात स्टेअरकेस परत असली तशी नवे रुपडे धारण करपाक लागल्या. नवे टायल्स येयल्यात. टायल्स निखळले थंय मीठ पडलां. हें खरें तर आदींच जावपाक जाय आसलें. पूण आसूं म्हणटात न्हू, कोणाचोय कोमो आड्डू पूण फातोड जावं. वाळपयच्यो टाकयो बुरश्यो जाल्ल्यो. उजवाड घालतकूच चकाचक जाल्यो. तशेंच ब्युटिफिकेशन. पळयात प्रायम इम्पॅक्ट. वाळपय नगरपालिकेच्या 10 नंबर वॉर्डात पोरूं स्टेअरकेस ब्युटिफिकेशनाचें काम केल्लें. कोणा तरी समाज विदबट्ट्याक हें पळोवन नजो जालें. तो कितें काय म्हटल्यार त्याच्या वयल्यान गाडी भोंवडावन मेकळो जालो. जायत्या जाणांनी हें पळयलें पूण ते उलोवपाक तयार नासले. शेवटाक अशा गजालींनी मिडियाकच माथें मारचें पडटा. दिनेश करपेन स्पेशल रिपोर्ट केलो आनी पालिकेक दखल घेवची पडली. निखळयले टायल्स जाग्यार पडल्यात. जश्यो वाळपयच्यो टांकयो त्यो आसल्यो थंयच आसात. मिडियान फकत बोट दाखयलें. नितळ चकचकीत जाल्यो. ह्यो गजाली त्या विभागांनी वा संबंधीत अधिकाऱ्यांनी जाग्यार घालपाचो यत्न केल्लो जाल्यार सदांच नित्य नूतन फातोड जावं येता न्हू.